8 नोव्हेंबर 2022 ह्या दिसा ऑफिस ऑफ कमिशनर लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट गोय सरकार तुमच्या सगळ्यां खातीर घडोवन हाडटा मेगा जॉब फेअर. हांगा 120 पेक्षा चड कंपनीज भागीदारी जातात. तशेंच 4000 पेक्षा चड जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज तुमच्या खातीर हांगासर उपस्थित आसतल्यो. ह्या मेगा जॉब फेअराक जगांतल्यो जायत्यो नामनेच्यो प्रायव्हेट कंपनीज वांटेकार जातात. क्रूज अँड शिपिंग सेक्टरांतल्यान कार्निवल सपोर्ट सर्व्हिस इंडिया प्रायव्हेट लिमिटेड सारकिल्यो कंपनीज वांटेकार जातात. एव्हिएशन सेक्टरांतल्यान स्पायस जेट लिमिटेड, गो एअरलायन्स इंडिया लिमिटेड वांटेकार जातात. तशेंच आयटी सेक्टरांतल्यान टेंजन्शिया इंडिया टेक्नॉलॉजीज प्रायव्हेट लिमिटेड, उमंग सॉफ्टवेअर टेक्नॉलॉजीज प्रायव्हेट लिमिटेड, इन्फिप्री आयटी सर्व्हिसेस प्रायव्हेट लिमिटेड, कोड्रिक्स सोल्युशन्स LLP, गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, कोडमॅक्स आयटी सोल्युशन्स प्रायव्हेट लिमिटेड, सिस्कॉन ऑटोमेशन ह्यो कंपनी वांटेकार जातात. फार्मास्युटिकल सेक्टरांतल्यान ग्लेनमार्क फार्मास्युटिकल लिमिटेड, सिप्ला लिमिटेड, सांडू फार्मास्युटिकल लिमिटेड, युनिकॅम लॅबोरेटरीज लिमिटेड, जिनो फार्मास्युटिकल प्रायव्हेट लिमिटेड, लुपिन लिमिटेड ह्यो कंपनी पार्टिसिपेट जातात. तशेंच हॉस्पिटॅलिटी सेक्टरांतल्यान IHCL गोवा ताज, ग्रँड हयात गोवा, अडवाणी हॉटेल्स अँड रिसॉर्ट्स, नोवोटेल गोवा रिसॉर्ट्स अँड स्पा, हॉलिडे इन रिसॉर्ट साऊथ गोवा, रेडिसन ब्लू रिसॉर्ट, कॅनलवर्थ रिसॉर्ट अँड स्पा तुमच्या खातीर जॉब घेवन येतात. ऑटोमोबाईल सेक्टरांतल्यान जुबिलंट मोटर वर्क्स प्रायव्हेट लिमिटेड, काउंटो ऑटोमोबाईल्स प्रायव्हेट लिमिटेड, ब्राविया मोटर्स प्रायव्हेट लिमिटेड, ग्रुप प्रायोरिटी, काकुलो ग्रुप, चौगुले इंडस्ट्रीज प्रायव्हेट लिमिटेड, शरायू ऑटोमोबाईल्स सारकिल्यो कंपनीज पार्टिसिपेट जाता. हॉस्पिटल अँड इमर्जन्सी सर्व्हिस सेक्टरांतल्यान GVK इमर्जन्सी मॅनेजमेंट अँड रिसर्च इन्स्टिट्यूट, विक्टर हॉस्पिटल, मणिपाल हॉस्पिटल तुमच्या खातीर जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज घेवन येतात. मॅन्युफॅक्चरिंग सेक्टरांतल्यान युनायटेड ब्रिवरीज लिमिटेड, मांडवी डिस्टिलरीज अँड ब्रिवरीज, दे नोरा इंडिया लिमिटेड, सिमेंट्स लिमिटेड, HFCL लिमिटेड, डेक्कन फाईन केमिकल्स, गोदरेज अँड बॉयज मॅन्युफॅक्चरिंग को लिमिटेड, ऑटोमोबाईल कॉपरेटिव्ह ऑफ गोवा लिमिटेड, नेस्ले इंडिया लिमिटेड सारकिल्यो कंपनीज तुमच्या खातीर उपस्थित आसतल्यो. लॉजिस्टिक सेक्टरांतल्यान स्विगी, CMM ग्रुप ऑफ कंपनीज सारकिल्यो कंपनीज हांगासर आसतल्यो. तशेंच बँकिंग सेक्टरांतल्यान एक्सिस बँक, HDFC बँक, येस बँक हांगासर उपस्थित आसतली. टेलिकॉम इंडस्ट्रींतल्यान रिलायन्स जिओ डिजिटल तशेंच भारती एअरटेल लिमिटेड सारकिल्यो कंपनीज हांगासर तुमच्या खातीर उपस्थित आसतली. तशेंच फायनान्स, इन्शुरन्स, सेल्स, मार्केटिंग, शिप डिझायन, रिअल इस्टेट, ट्रान्सपोर्ट अँड टुरिझम, इव्हेंट मॅनेजमेंट सारकिल्ल्या वेगवेगळ्या सेक्टरांतल्यो कंपनीज सुद्धा हांगासर जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज तुमच्या खातीर घेवन येतात. तर विसरू नाकात, पार्टिसिपेट जावपाक 8 नोव्हेंबर 2022 हे तारखेक सकाळी 9 ते सांजे 5 वरां मेरेन डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर तालिगांव हांगासर मेगा जॉब फेअर 2022. ह्या जॉब फेअरान भाग घेवपाक www.goajobfair.in ह्या वेबसायटीचेर विजीट करात आणि आताच रेजिस्टर करात. नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक एक खास कार्यावळ तुमच्या मुखार आयज घेवन येता. आणि खास कार्यावळ इतल्या खातीर कारण मेगा जॉब फेअर जावपाचो आसा 8 तारखेक श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम हांगासर. आनी ह्या जॉब फेअराक म्हाका दिसता मॅक्झिमम जे गोंयचे भुरगे आसा तांच्यांनी वांटेकार जावपाक जाय. सगळे जाण जॉब सोदता आसतले आनी एक गोश्ट आमी खुबदां पळयतात की गव्हर्मेंट जॉब सोदतात आनी ताचें रिजन आसता की एक सेक्युअर्ड जॉब. बट खरेंच आमच्या आयच्या भुरग्यांक गव्हर्मेंट जॉब जाय काय बरो जॉब आनी आपल्याक कितें तरी आपली कला किंवा आपली एबिलिटी दाखोवपाक मेळटा असो जॉब जाय, प्रायवेट जॉब जाय, आपली क्षमता दाखोवपाचो जॉब जाय, हे आमी पळोवपा खातीर भायर सरल्या. आमच्या बरोबर एक मनीस आसा. तुमचें नांव? परशुराम. परशुराम, तूं खंय रावता? हांव ओल्ड गोवा रावता. ओल्ड गोवा. परशुराम, म्हाका सांग, तूं पास आउट जालो कॉलेजींतल्यान, ताजे नंतर जॉबाक सोदलो आसतलो, बेगीन मेळलो जॉब? पयलो प्रश्न. ना बेगीन मेळोकूच ना. जायते कितें सोदलें मागीर मेळना. मागीर स्लोली करून मागीर हांवें टॅक्सी आमच्या टॅक्सिका हेजेर रावलो, टॅक्सी स्टार्ट केली. मागीर स्लोली चिंतलें की हांव बाबा दुसरें आनी खंय काम करतलो म्हणून. आनी गव्हर्मेंट जॉबाक पासून हांवें ट्राय केलेली, ना म्हणना ट्राय केलेली. बट तेंकां ते व्हडलें कितें जाय पडटा. तेंकां कितें जाय पडटा? तेंकां हे हाड ते हाड, वयल्यान रेशन कार्ड हाड, हे हाड. आनी मागीर तेवूय म्हणटा कितें म्हणटा तेका 15 वर्साचे कितें म्हणटा तेका रेजिडेंट सर्टिफिकेट हाड. आमी त्या टायमार नासले आमकडे. त्या टायमार आमी काडूकूच ना, कित्याक आमची मामी डॅडी पण शिकलेली ना. आमचे मदें आमी ओन्ली 3 भयणी, म्हणल्यार एकलो भाव आनी एकली भयण, आमी इतले जाण शिकलेली आहाय. सो आमी गव्हर्मेंट जॉबाक ट्राय केलें, आमकां त्या टायमार मेळना. पण आतां डायरेक्ट प्रायवेटूच मेळना, प्रायवेटूय जॉयन जालेली आहा. कित्या खातीर ही मेंटेलिटी आसा अशें दिसता की गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट, एक गव्हर्मेंट आपूण गव्हर्मेंट जॉब जाय अशे भुरगे सोदता? कित्या खातीर? ओन्ली आपूण सिक्युअर जावपाक आनी लायफ सेट जावपाक, आनी कांय ना. कित्याक तितून कितें एक पावट गव्हर्मेंट जॉब मेळलो जाल्यार कोणाक दुसऱ्यांचे फुडें वचून हात फिरोवपाचें नाहा. कित्याक तेंकां खबर आहा बाबा तेंकां मेळपाचें आहा कमिशन. इन द एंड कितें जाता, लायक तेंकां एक
लायक पयशे म्हणल्यार सॅलरी मेवता आनी प्लस वयल्यान तेंचे समज ते आतां रिटायर्ड जाले तांकां ते पेन्शनूय मेवता खंय. आनी पूण म्हाका एक सांग, पूण तुका दिसता की गव्हर्मेंट जॉबान चड आपली कला किंवा आपली एबिलिटी दाखोवपाचो स्कोप आसा की प्रायवेट जॉबान? दोनूय हितून आसा बट गव्हर्मेंटाच्या हितून सारके बसोन काम करतले आनी कांय ना डायरेक्ट. तुका गव्हर्मेंट जॉब म्हाका जाल्यार आवडना गव्हर्मेंट जॉब. हांव डायरेक्ट प्रायवेट जॉब इज बेटर दॅन गव्हर्मेंट जॉब म्हणटा आतां. कित्याक हांव सुसेगाद आहा, म्हाका लायफ सेट आहा म्हाजी, कांयच ना. गव्हर्मेंट जॉबान बेश्टेच वचोन बसतले लोक, काम कांय करनाय आनी कांयच ना तेंचे. ओन्ली गव्हर्मेंट सायनी मारूंक रावता, तेंचे मागीर लायनी लागता मागीर. एक प्रश्न वाजता, तुजो ड्रीम जॉब खंयचो? तुका खंयचें काम करपाक चड आवडटलें? म्हाका ओन्ली ड्रायविंगाच्या सद्याक आवडटा. पयलीं म्हाजें आहलें की बरो हांव फुटबॉल प्लेयर जातलो, हे जातलो ते जातलो म्हणून. त्या लायफान केन्ना सक्सेस जावना, त्या टायमार आमकडे पयशे नाहले म्हणून. पण आतां एक आहा की बाबा आपणाची म्हाजी फॅमिली आतां हे आहा, तुका बिझनसूय सुरू करपाक? हय बिझनस करूंक जाय. इन फ्युचर करपाचो आहा बट सद्याक स्लोली हय. सगळे एकदांच व्हरूंक जायना, कित्याक सगळे हितून कोस्ट आहा, कोस्ट करून मुखार सरताय. बरें, आतां 8 तारखेक एक मेगा जॉब फेअर जावपाचो आसा श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान. आमचे गोंयचे जे तरणाटे आसात, जे जॉब सोदतात, तांचे खातीर तुजे कडल्यान मॅसेज कितें आसतली? असले टायप जे प्रायवेट जॉब आसता ताकाय जर वचप, कितें दिसता तुका? म्हाका दिसता जे आतां तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेवला पळय तांकां तेणें फॉवर्ड करूंक जाय. आतां थोडे भुरगे आहा आतां सारके बेकार पडलेले आहा, थोडे भुरगे कामूच मेवना अजून. सो तांकां हांव म्हणटा कित्याक तुमकां प्रायवेट जॉब जायना जाल्यार गव्हर्मेंट जॉब तुमी ट्राय करा. तुमकां एटलिस्ट तुमकां तरी ते एक काम तरी मेवतलें बेकार पडचे जाग्यार. नाल्यार हिंगा तिंगा बेश्टे हिंगा तिंगा भोंवतले आनी टायम वेस्ट करता. इट्स बेटर तुमी फॅमिलीक सेफ दवरा आनी गव्हर्मेंट जॉब जाल्यार गव्हर्मेंट जॉब करा. प्रायवेट तुमकां समज स्कील बरी आहा प्रायवेट करा, कितें बिझनेस गावचो बिझनेस करा. ते एकूच सगळे आपणाचे हितून करूंक जाय. खूब बऱ्या तरेन तांच्यान सांगलें. फक्त एक काम करात, म्हाका एक गोश्ट सांगपाची आसा. जर तुमकां 8 तारखेक 8 नोव्हेंबराक श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जे मेगा जॉब फेअर जावपाचें आसा, थंयसर जर वांटेकार जावपाक जाय जाल्यार आयजूच रेजिस्टर करात, प्री रेजिस्ट्रेशन. आनी तुमकां 125 पेक्षा चड कंपनीज हांगासर आसतल्यो. तशेंच 4000 पेक्षा चड जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज तुमच्या खातीर हांगासर दवरलेले आसा. सो येयात आनी हाचो फायदो घेयात. Hello friends, my name is Dhruv Jyoti Roy and I am the CEO of Abhinav Institute of Technology and Management. On behalf of our organization, I would first of all like to thank Commissioner of Labour and Employment, Government of Goa for organizing big job fair on 8th of November at Syamaprasad Mukherjee Stadium, Talegaon, Goa, and especially giving us an opportunity to take part in the exhibition. Abhinav Institute of Technology and Management is a 28-year-old organization, and during the last 28 years we have trained and employed at least 40,000 people nationally. This is a big opportunity for all the youth looking for their career and job prospects, and I appeal to all the youth to come and take part in this festival. I would call it a festival. It's an opportunity to get bigger jobs and career opportunity. And you must visit our stall. It's a huge opportunity. We've got plenty of jobs to offer for you. Wishing you all the best for 8th of November. See you at the location at the center on Goa. Thank you. Hello, I'm Satish More, co-founder and MD Zengage Recruitment Australia. My gratitude to Government of Goa for giving us this opportunity of being a part of the Mega Job Fair, a mass recruitment drive on the soil of Goa. Being a passionate HR professional, I have worked in various sectors. Founded in 2020, Zengage Recruitment has always worked towards matching the right profiles for the right job. And hence we are proud to call ourselves a people's company. We offer not just job opportunities, but give candidates all-in-one talent solutions, right from visas to offering skill upgradations. We specialize in recruiting overseas skilled manpower in Australia. Currently, Australian market is facing a huge shortage of skilled manpower, and we are aware that there is no dearth of talent here in Goa. There are immense job opportunities in Australia in various sectors, including IT, mining, oil and gas, healthcare, hospitality, and many more. Hence, with our expertise to leverage skill set and with your zeal and passion to work abroad,
We are confident to offer you your dream jobs. Thank you very much. आमचे गोंयचे तरणाटे आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी कला क्षेत्रांतले जास्तशे मनीस आमचे गोंयकार जे आसा तांकां कला आनी आर्ट जो आसा तो खास करून खूब आवडटा पूण आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक नेमकें कितें जाय जेन्ना जॉब म्हणटा तेन्ना तें पळोवपाक आमी येल्लें आसा तुमचें नांव वैष्णवी शैलेश उगाडेकर. वैष्णवी तूं खंय रावता हांव मळ्यान रावतां हांगाच पणजे फोंतानेस. म्हाका सांग आतां आमी खुबदां म्हणटात की फॉर एग्जाम्पल फॅमिली म्हणटात की गव्हर्मेंट जॉब इज सेक्युअर्ड किंवा हे तुका पर्सनली जर विचारीत गेले जाल्यार तुका गव्हर्मेंट जॉब की प्रायवेट जॉब कितें चड प्रिफर करता आतां समज 2022 पळयलें आनी आतां ऑलमोस्ट इयरूय एंड जालें. जॉब मेळप इज मोर इम्पॉर्टंट वेन इट कम्स टू बट गोवन मेंटेलिटी खूब ही स्ट्रिक जालेली आसा की गव्हर्मेंट जॉब इज मोर सेफ. आमी दुसऱ्या स्टेटींनी पळयलें जाल्यार आय डोंट थिंक थंय स्टुडंट्स पास आवट जायना फुडें गव्हर्मेंट जॉबाकूच रावतात. दे थिंक वायडली. देर आर अदर थिंग्स ऑल्सो नॉट जस्ट प्रायवेट जॉब्स इन अ बिझनस पर्सपेक्टीव ऑल्सो दे थिंक इन अ देर इज अ वायड स्कोप. आमी फक्त गव्हर्मेंट जॉबाक समज रावली जाल्यार ते जावपाना. आनी गोंयान आतां कितकीशींच भुरगीं 12th जायना फुडें बेजीक थिंग इज लायक आर्ट्स कॉमर्स एंड सायन्स. सो कॉमर्स फिल्डांतल्यान समज इतकी भुरगीं पास आवट जातात एवरी इयर इतक्या सगळ्या भुरग्यांक गव्हर्मेंट जॉब मेळप इज नॉट पॉसिबल इन लायक इन अ स्मॉल स्टेट लायक गोवा. सो वी हॅव टू थिंक वायडली. प्रायवेट जॉब्स आर ऑल्सो बेटर. पीपल शूड एटलीस्ट गो अँड ट्राय फॉर प्रायवेट जॉब्स. एक्चुली कशें जाता न्ही गोंयान मतलब एटलीस्ट नाव दॅट आय एम 25 आय फील भुरगीं रावता पास आवट जाता दुद्या ग्रॅज्युएट गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो सेफली गव्हर्मेंट जॉब. भुरगीं रावता काय तुका दिसता की घरा कडल्यान एक प्रेशर येता कितें आसता घरा कडल्यानूय प्रेशर येतात बिकॉज वेन यू पास आउट इन अ ग्रुप ऑन अ फ्रेंड सर्कल में दॅट टायम यू सी समबडी गेट अ गव्हर्मेंट जॉब इन युअर फ्रेंड सर्कल देन तेंकां दिसता की ना बाबा इफ जर तुका गव्हर्मेंट आनी स्पेशली प्रेशर चेड्यांक चड असतात बिकॉज तेंकां दिसता की बाबा हां चेडो समज गव्हर्मेंट जॉबाक आसलो जाल्यार चेडू कोणी इजिली दितले. एंड गव्हर्मेंट जॉब्स आर बेसिकली lazy. That's what personally I feel. It's being lazy, okay? Because you don't have to do much work, okay? Until you get it, it's fine. Once you get it, it's like you don't have to do much job and it's safe in all sides. Refunds मेळटा, holidays wise safely असता आणि it's like lifetime के लिए. You're stuck on one job. But secured कसो, which is not a bad thing. I'm not against government job. But तरी हांव आनी एक हाच्या फुडें वयता की लायफान आमी खुबशे फावटी म्हणटा की सेक्युअर्ड जॉब पूण खरी मजा म्हाका दिसता तूं जेन्ना तुजी कला किंवा तुजी एबिलिटी दाखयतलो तेन्नाच लायफान मजा येतली आनी तूं हॅपी रावतलो. तूं त्या दृश्टिकोनांतल्यान कशें पळयता पळय हांव तुमकां सांगू हांवें 12th आर्ट्स केलें. आफ्टर दॅट आय डीड माय मॉडर्न ऑफिस प्रॅक्टीस इन गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक पॅनजीम. सो arts जायना फुडें I realized की no this is not something that I want to go in that line. Okay, so I did my modern office practice. Then I was thinking like government job घेतलो because माझ्या फ्रेंड्स म्हणजे बरोबर असली पळय ती LDC पोस्टाक लागली basically and I was stuck there. So I worked 1 year for an old age home, Mother Teresa's जे बॉस्को कडेन आहा पळय थॉम बॉस्को कडेन थंय. 1 year it was really fun because it was an old age home where only women are there. Okay, so I tried that. After that I worked for Childline for 3 months to 6 months. I was their team member, so I worked for a Childline and it was on field work. उसके बाद I did events. I was working for IFFI, this, that, freelancing. I did also photography. Okay, so I am basically the person who gets bored of one job. Okay, so I keep on changing and I explore because it's one life. How much आताच्या जगान पळयत जाल्यार 60 years is a life there maximum. I am 25. More 50 years I live. So in that time I want to do something ki baba end of the life I should feel like okay I did something, I learned something. It is not just about government job, but it is also not bad to take a government job because it's your life becomes प्रिफरन्स आनी गव्हर्मेंट जॉबान आपूण जर सारको आसा जाल्यार खुबश्यो गोश्टी करपाक शकता. बरें 2 प्रश्न हांगासर येता म्हाका. तुवें म्हणलें की तुका तुजी फ्रेंड्स LDC म्हणूंक लागली. तुका दिसता की तांच्या खातीर LDC जॉब काय तांच्या खातीर आनीक कितें तरी बरें प्रायवेट किंवा आनीक खंयच्या तरी फिल्डान बरें आशिल्लें पूण तेंच्यांनी आपल्या खातीर तितलेच एक रिस्ट्रिक्शन घालून दवरले आतां? हय म्हाका दिसता की तेंच्यांनी रिस्ट्रिक्शन घातले बिकॉज नाव दे हॅव फावंड अ जॉब. दे आर नॉट थिंकींग ऑफ फर्दर एज्युकेशन. वन दे आर नॉट थिंकींग ऑफ एनी बिझनस बिकॉज इट्स 9 to 6 जॉब बेसिकली. ओके आनी इफ जर तू काम करता जाल्यार तुका आनी सायड बाय सायड करपाक बींग अ विमन इट्स नॉट पॉसिबल बिकॉज टुमॉरो दे विल बी गेटिंग मॅरीड, दे विल बी हॅविंग किड्स. आय फील तेंच्यांनी ते it was they could do better because one person, she is really good at makeup and all these things. She could actually start a boutique when you were telling her after 12, but now that she has taken a job she's stuck there. Okay, last 3 questions आहा ते रॅपीड आसतले. ओके, फर्स्ट इज तूं म्हणलें फोटोग्राफी आवडटा तुका. बेस्ट फोटोग्राफर तुका याद जाता खंयचो? बेस्ट फोटोग्राफर रायट तुजो आवडतो म्हजो ओके रायट नाव इट्स नॅश
one of my own friend, I would say, because people go on Instagram and follow him because he is one of the amazing photographer I have seen. ओके खंयचो स्पोर्ट्स आवडटा Okay, weightlifting and powerlifting. I do weightlifting and powerlifting okay. for SCG Kampal and SCG Kujira now. And I think Mirabai Chanu is one of the greatest inspiration it has been like for this 1 year. Because कोणाक weightliftingूच खबर नासले and powerlifting खबर नासले and lifting weights and women is completely like an opposite direction. तुजो इन्स्पिरेशन आशिल्लो गव्हर्मेंट सर्वंट म्हजो इन्स्पिरेशन असलेलो गव्हर्मेंट सर्वंट आसा काय ना जाल्यार आसा शुअरली आसा. इतके गव्हर्मेंट जॉब्स पयले, इतके जाणांक काम करतना पयले म्हजो फेवरेट आतां पर्यंत इज आर डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स, इट्स अजय गावडे सर. आनी आय हॅव सीन दॅट पर्सन वर्क so different as compared to others. First of all, I would like to congratulate the Department of Labour and Employment Government of Goa for providing such a platform to the employers and the youth of Goa. This event provides one route under which talented and able candidates from all over the state can access great opportunities. Very few states in the country have seen such initiative taken up by the government. I wish all the employers and the candidates all the best, and we look forward to having a successful mega job fair event on 8th November of this month. Thank you. Jai Hind, Jai Guru. Hi. First of all, my big congratulations to our Honorable CM, Sri Pramod Ji Sawant, our Honorable Minister for Labour and Employment, Sri Babush Monserrat, for organizing this mega job fair on the 8th of November at Bambolim. It's a big event, as everybody knows, and under one platform, there are many industries coming in, private industries coming in, and trying to employ a lot of good manpower which are available in the state of Goa. It's a good opportunity for the youth of today to come and see the different opportunities available, the different openings available in the very good companies of this in the state of Goa. I would request all the youth of today to take advantage of this and make up their career. We at Sai Service Private Limited, as an automobile dealer, have participated in all the job fairs earlier in the state organized by the government, and are proud to say that we have definitely benefited by getting good manpower in the requirement that we have. I would request only one thing to the government, is that this type of job fairs should be organized more often in the rural areas under the panchayat level, so that the rural youth gets the benefit out of it. Thank you very much, and I really wish all the best to the organizing committee and the organizers for holding up this event for the youth of Goa. Thank you. ओके आमच्या बरोबर आणीक दोन मानेस तसं तुमचें नाव साई साई आणि प्रणव दोघी जाण पेडणेच्यान ना हांव म्हापशेचो म्हापशेचो हांव पेडणे पेडणेचो ओके आतां 8 तारखेक जॉब फेअर आसा गोंयांत मेगा जॉब फेअर ताच्या संदर्भात काय प्रश्न विचारपा तुमी आतां कॉलेज करता कॉलेज जाल्या उपरांत तुमकां कसलो जॉब जाय तुका लायक हांव आतां BA करता सो आफ्टर दॅट हांव आतां हें करपाक चिंत्ता MA ओके सो हांव आतां चडसो करून टिचींग हितून वयतलो टिचींग लायनीन सो तेतून पळयता हांव टिचींग लायन हय तुका हांव BCom करता TY फुडें आतां MCom करपाक आहा हय अकावंटंट बीन फुडें बट गव्हर्मेंट जॉब की प्रायवेट जॉब तुमकां कितें सगळ्यात पयलो प्रिफरन्स कितें आसतो लायक गोईंग फॉर द गव्हर्मेंट इज लायक सगळ्यांक अशें मेळटा अशें ना सो आमी गव्हर्मेंटूय ट्राय करतले आनी प्रायवेटूय सेक्टर ट्राय करतले अशें आमी हेजेरूच ना की बाबा गव्हर्मेंटूच जाय अशें ना ते सगळ्यांकूच गव्हर्मेंट जाय आसता ना तशें खंय मेळटलें ओके बरोबर तुका जाय पण गव्हर्मेंट हय जाय सगळ्यांक जाय आमकांय जाय ओके ओके कित्या खातीर आतां एक ही मेंटलिटी आमी खूबदां पळयतात आतां एक बरी गजाल दिसली की तुमी ओपन अप आसा तुमी प्रायवेट जॉब आसा जाल्यार प्रायवेट जॉब सुद्दां आपल्याक खूब कितें करपाक गावतलें पूण गव्हर्मेंट जॉब मेळपाक जाय ही मेंटलिटी कित्याक आसा अशी लायक थोड्यांक आसता न्ही आफ्टर रिटायरमेंट दे कॅन गेट लायक पेन्शन एन ऑल नाल्यार पयशे म्हटल्यार सो तेंची तशी आसता मेंटलिटी म्हणून त्या खातीर तुका कितें दिसता सेम तर बरें काय प्रश्न विचारता तुमकां फुडले प्रश्न विचारता एक रॅपीड फायर म्हाका सांग तूं क्रिकेट खेळटा फुटबॉल कितें व्हॉलीबॉल व्हॉलीबॉल तुजो इन्स्पिरेशन कोण जाता तूं इन्स्पिरेशन बीन तशें केन्ना बरें एक्टर तुका एक्टींग बीन एक्टर आवडटा फेमस एक्टर खंयचो तूं शाहरुख खान शाहरुख खान तुजो जर आमी म्हळ्ळें जाल्यार आनी कितें आवडटा कितें तुका आनी
हे ड्रॉइंग बीन ड्रॉइंग फेमस आर्टिस्ट आर्ट ते फेमस बीन ते तुका तुझे इन्स्पिरेशन टिचींगेन तुका टीचर म्हणून कोण लायक कहें म्हणून कळना. बरें तुका एक्टींग आवडटा मरे फेमस एक्टर कोण तुजो? हय तो आमचो अक्षय कुमार. हय ओके देन आनीक कितें तुका अशें तुजे पर्सनल हॉबीज अशें? पर्सनल हॉबीज रायडींग बायक्स एंड ऑल. बायकर कोण याद तुका तुजो? आमचो मार्क मार्कोस आनी वॅलेंटीन रॉसी. ओके तुका अशें इन्स्पिरेशन आशिल्लो गव्हर्मेंट सर्वंट याद जाता कोण? गव्हर्मेंट सर्वंट अशी खूब जाणां आहा न्ही. इन्स्पिरेशन असो कोण? लायक तशें इन्स्पिरेशन काय कोणूच ना सद्याक. तुका गव्हर्मेंट सर्वंट इन्स्पिरेशन? हय तशें कोणूच पडून जाता हांवें तुका ऑलरेडी सांगलें न्ही की हांव प्रायवेट सेक्टरूय हें करूंक शकता गव्हर्मेंटूय हें करूंक शकता दोनूय एकाय आहा अशें हांव ना की गव्हर्मेंटाचेर अशें कित्याक जाता? आमी खूबदां म्हणटात की आमी गव्हर्मेंट जॉब जाय पूण गव्हर्मेंटान इन्स्पिरेशन असो कोण नासता आमचो कित्याक? इन्स्पिरेशन ओके लेट इट बी. आमी प्रायवेट जॉबा बद्दल उलयताले. आमच्या गोंयान ऑपॉर्च्युनिटीज आसा अशें दिसता तुका प्रायवेट जॉबा खातीर खूब? हय खूब आहा. आसा. 8 तारखेक मेगा जॉब फेअर जावपाचो आसा. तुमचे कडल्यान आमचे जे भुरगे काम सोदतात जॉब सोदतात तांच्या खातीर कितें मेसेज आसतली? तेच्या खातीर तेंच्यांनी पयलीं रजिस्टर करपाचें थंय आनी सगल्यांनी चान्स एक वचून अटेम्प्ट करून पळोवपाचें आपले सर्टिफिकेट्स बी घेवन सगल्यांनी की बाबा आपल्याक जॉब मेळटा जाल्यार तेंकां जर आवडटा जाल्यार तेंच्यांनी लायक फुडें हें करचें त्या जॉबाक. बरं म्हाका एक सांग आमी जॉबाक वता प्रायवेट सुद्दां गव्हर्मेंट सुद्दां बट आमी प्रिपेर्ड आसता अशें दिसता तुका? कारण प्रायवेट म्हटल्या उपरांत एक्सपेक्टेशन प्रत्येक कंपनीचे वेगळे आसता. आमी फक्त सर्टिफिकेट व्हेलो म्हणून जावचें ना. एक प्रिपेर्डनेस आसपाक जाय. प्रिपेर्ड आसता आमी? आसता पूण तितलेंय ना न्हू लायक मातशें तरी पूण एक्सपिरियन्स जावं खंय तरी कशें उलोवप. म्हाका दिसता ही एक गजाल परत लक्षांत घेवपा सारकी आसा. फक्त इंटरव्यूक वतात तुमी जाल्यार एक गोश्ट लक्षांत दवरात की ताज्या खातीर तयारी जी आसता ती करून वचपाची भरपूर गरजेची आसा. ज्या सॅक्टरान तुमी आतां क्रूज लायन म्हणात कारण क्रूज लायनीचे जायते जॉब तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी आसतल्यो ऑन 8 नोव्हेंबर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान. तशेंच प्रायवेट सॅक्टरांतल्यो 125 टोटल 125 कंपनीज हांगासर आसा. 4000 पेक्षा चड तुमच्या खातीर जॉब्स हांगासर अवेलेबल आसतले. सो नक्की भाग घेयात. जर तुमी जॉब सोदता जाल्यार रजिस्टर करात आनी वचात 8 नोव्हेंबराक श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. थँक्यू. नमस्कार सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. नोकरी सोदपी आनी नोकरी दिवपी हांच्या मदलें अंतर भरपाच्या हेतान गोंय सरकारच्या कामगार आनी रोजगार खात्यान येत्या 8 नोव्हेंबराक ताळगांवच्या डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर मेगा जॉब फेअर आयोजीत केला. हो जॉब फेअर सकाळीं 9 ते 5 पर्यंत चलतलो आनी ह्या जॉब फेअरान 125 परस जास्त प्रायवेट कंपन्यांनी सहभाग केल्लो आसा आनी 4000 पेक्षा जास्त नोकरेच्यो संदी थंय उपलब्ध आसतले. जांकां तरणाट्यांक नोकरेची गरज आसा त्यांनी ह्या जॉब फेअरान पार्टिसिपेट जावन ह्या संदीचो लाभ घेवचो. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. Good evening. Firstly, I would like to thank the government of Goa for arranging mega job fair and facilitating both employee and employers for better alliances. Hi, my name is Rutuja and I'm the HR manager at Intrin Business Services. Intrin is a B2B event organizer and an ITES company. Intrin was founded in 2011 and we take pride of being one of India's most preferred B2B event organizers. We work across all industries, producing some of the finest conferences, roundtable, CXO meetings, and bespoke events. Intrin in Goa has a vision of employing 100 plus people. So, we are on a hunt of fresh talent and we believe that success of a company lies in a good team. We have openings for over 5 different verticals. So please feel free to apply through our website www.intrain.com. ENTRAINE intrain.com. Thank you. तुमचें नाव? गौतमी कुंडयकर. गौतमी आणि नम्रता शिरोडकर. नम्रता. काय प्रश्न तुमकां विचारता. ओके तुमी शिकतात आतां? जालें शिकून. जॉबाक आसा? ना. ओके जॉब सोदता. हय. ओके सो कसले टायपचो जॉब तुका जाय?
असो मेळटा तसो म्हणल्यार प्रायवेट ना जाल्यार सॅक्टरान सुद्दां चलता ना गव्हर्मेंट सुद्दां. गव्हर्मेंट सुद्दां. ओके, तू कितें करता? कामाक वयता प्रायवेट. प्रायवेट जाता. ओके, गव्हर्मेंट जॉब चड प्रिफर करतात की प्रायवेट जॉब? तुका कितें दिसता? गव्हर्मेंट जॉब कित्या खातीर गो? म्हणटा तुका सगळे हितून बरें आसा न्हू सेफ्टी सगळे म्हणले 60 वर्सां जावचो तुका टेन्शन ना पेन्शन मेळटलें. टेन्शन ना पेन्शन मेळटलें सगळें आसा. ओके, तुका गव्हर्मेंट की प्रायवेट जॉब? गव्हर्मेंट जॉब. ओके, तुका हॉबी कितें? तुका खंयच्या हितून चड आवड आसा अशी सगळं? म्हणल्यार कितें केलां तशें. कितें केलां और तुका तुज्या शिक्षणा प्रमाणे म्हण किंवा तुका आवड खंयच्या जॉबान चड आसा? म्हाका अशें LDC पोस्टार बीन म्हटल्यार कितें कंप्युटरार. LDC पोस्ट. हय. ओके, तुजो आवडतो किंवा तुजो इन्स्पिरेशन असो LDC पोस्ट आशिल्लो गव्हर्मेंट सर्वंट कोण आसा? पूण तुका जावपाक जाय LDC इन्स्पिरेशन ना. इन्स्पिरेशन ना पूण अशें कित्याक गो? गव्हर्मेंट पोस्टार आशिल्ले इन्स्पिरेशन अशें कोण कित्याक नासता आमचें? आतां इन्स्पिरेशन कोण सगळे आतां पोस्टाक कशेंय जावं कशेय भाशेन लागता न्हू. पूण इन्स्पिरेशन कित्याक नासता आमकां? कोण तरी गव्हर्मेंट पोस्टार आशिल्ले गव्हर्मेंट ऑफिसर किंवा गव्हर्मेंट ऑफिसर न्ही गव्हर्मेंट सर्वंट आमचो इन्स्पिरेशन कित्याक नासता? गव्हर्मेंट म्हटल्यार आतां सगळें इन्स्पिरेशन बीन कांय ना. गव्हर्मेंट सगळ्यांचे तकलेन फक्त गव्हर्मेंटूच बसलेले आसता. इन्स्पिरेशन कोण आसूं शकना? थोड्यांक मे बी आसूं शकता. थोडे फक्त गव्हर्मेंट अशें जाय कित्याक आतां सगळे खंय जावं गव्हर्मेंटूच जॉबाक धांवपाक सोदता अशें. आनी प्रायवेटान कांय चड होप नासना आसता पूण व्हडले लेवलार कंपनीन बीन तशें आनी बेश्टे. पूण म्हाका एक सांग, जर आपली एबिलिटी आपलो टॅलंट दाखोवपाक जाय जाल्यार गव्हर्मेंटान चड चान्स आसा की प्रायवेटान? तुका कितें दिसता गो? प्रायवेटान. पूण तरी लोक गव्हर्मेंटान वयता. हय, ते गव्हर्मेंटान वयता लोक. गव्हर्मेंटान कांय कशें टेन्शन नासना न्हू. गव्हर्मेंट म्हणटा एक रिलॅक्स कशें तशें आसता. आनी प्रायवेटान केन्नाय कितें जालें आतां कोविडूच टायमार प्रायवेटा खातीर खूब जाणां प्रायवेटान वयतालीं. मदीं कोविडा खातीर जॉब गेले न्हू चड जाणांचे. प्रायवेटान कितें ना हितून गव्हर्मेंटान कितें ना कितें तरी सेफ्टी आसा तशें कशें. त्या खातीर सगळी पॉयंट मान्य केलो. पूण आमच्या गोंयान किंवा भारतान इतले कॉलेजींनी भुरगे पास आवट जाता, सगळ्यांक गव्हर्मेंट जॉब मेळपाक शक्य आसा? शक्य तर ना. शक्य तर ना म्हाज्या हितून. पण तरी आमकां जाय. हय, ते सगळ्यांची मेंटेलिटी आसा की गव्हर्मेंट जॉब जाय म्हणून ग्रॅज्युएशन बीन कोण कोण करता न्हू खूब शिकता. लास्ट गजाल तुका सांगता तुका तुज्या फायद्याची, कारण तूं जॉब सोदता प्रायवेट सॅक्टरान सुद्दां जॉब चलता तुका. ओके, मेगा जॉब फेअर जावपाचो आसा खबर आसा तुका? हय. आयकला केन्ना? 8 ऑफ नोव्हेंबर. खबर आसा तुका? हय. वयतले तूं? हय, रेजिस्टर केला वयतले. सो 8 नोव्हेंबराक म्हाका दिसता हे सगळ्यां कडेन पावलेली आसा बातमी. आनी खास करून यूथ जी आसा तेंच्यांनी पार्टिसिपेट जावपाक जाय. रेजिस्टर करात आनी मेगा जॉब फेअर 8 नोव्हेंबराक श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जो आसा थंयसर वचात आनी तुमकां तुमच्या आवडीचो जॉब जर आसा जाल्यार नक्की तुमकां मेळटलो. फक्त तयारी सारकी आसपाक जाय. नॉट जस्ट कितें आमी सर्टिफिकेट्स ऑर बाकीच्यो गोश्टी, जाल्यार आपली जी कॅपेसिटी आसा ती सुद्दां दाखोवपाचो प्रयत्न हांगासर तुमी करपाक जाय. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं तुमी उलयले म्हणून. थँक्यू. सरकारचे लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट खात्याच्या मार्फत मेगा जॉब फेअर येता ते 8 नोव्हेंबराक श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम हांगासर सकाळी 9 वाजल्यापासून सांजचो 5 वाजेपर्यंत लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटात आयोजन करपाचें थारायलां. मेगा जॉब फेअर ज्या पयल्याच फावटी येद्या व्हडल्या मोठ्या प्रमाणात 125 कंपनी ह्या मेगा जॉब फेअरात जॉईन जातात. जवळपास 4000च्या पेक्षा चड जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज गोंयच्या भुरग्यांक अवेलेबल आसतल्यो. ITI पासून IT भुरगेपर्यंत हातूंतल्यान सगळ्या पद्दतीच्या क्वॉलिफिकेशनचे भुरगे हांगासर येवपाक शकता. ऑन दी स्पॉट येवन रजिस्ट्रेशन करपाचें आनी आपूण इंटरव्यू फेस करपाचो. ताज्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्या खातीर हो जॉब फेअर उगडो आसतलो. गोंयांतल्या तमाम भुरग्यांनी फक्त सरकारच्या नोकरेची वाट पळयत न रावता ह्या संदीचो फायदो घेवचो. खरोखरूच आपले करियर प्रायवेट सॅक्टरांतूय घडोवपाक शकता अशी कितलीशींच उदाहरणां गोंयांत आसा. म्हाका दिसता आमी वाट पळयत न बसच्या पेक्षा येता त्या संदीचो फायदो पयलीं घेवचो. मेगा जॉब फेअराक जॉईन जावचें